हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव हा बरें. हांव आयज बांगड्यांची कातलेट कोताय ती रेसिपी दाखयता. आनी सद्या हांवें बांगडे घेयले, 4 बांगडे घेयले आनी ते आतां उकडोवन दवरता. पयलीं हांव तांकां मीठ लायता आनी 5 मिनट दवरता. आनी हाफ टीस्पून हांवें मीठ घेयला, ते हांव लायता आनी 5 मिनट दवरून हांव ते उकडोवन दवरतलें. आतां हांव हे बांगडे उकडोवंक घाता. ताका हांवें मीठ लायन दवरलेलें. तितून हांवें 2 बे लिव्स घायले. ओके, आनी मिरयां पीठ घायला. आनी हळदी पिठो, आनी 1 कप उदक घाता, ते उकडोवपा लागून. आनी इल्लेशें मीठ घाता, ते उदका येवपा लागून. आनी इल्लेशें सॉल्ट मीठ घाता. ओके, आनी आतां ते उकडोवन दवरता. आनी ते बांगडे हांव उकडले. आतां हांव ते काडटा. घेवन तरी मागीर मांस काडटलें. घेवन तरी ते मांस काडून घेतलें. आनी उदक हांव भायर मारना, ते मागीर हांव तुमकां दाखयता. ते उदक मागीर घालून हांव कोतो तेन्ना मागीर दाखयता. भाजून जाता, बिया भाजून घाता हांव तितून. कायल तापोवली हांव तेल घाता. कित्याक कांदो मातशें हांव फ्राय करून घाता. कित्याक पियाव घायला, पियाव आनी एके सांगायल्या. तातूंत ग्रीन चिली घायल्या. त्यात मसालो घाता तितून. ग्रीन चिली आहा आतां हांव टमाट घाता. 1 टमाट घेयला. ओके, आनी तो भाजून येयला. आतां बांगडे हांवें हें करून घेयले, काण घेयले. आनी हांव ते बारीक कोतलें, अशें करून पीठ कोतलें. तेज्या पयलीं हांव आतां हांवें तेजें उदक उरलो, तितून ब्रेड स्लायस ब्रेड घायलेलो आनी हांव तो भिजोवंक घायलेलो. आतां तो हांव तितून घाता. तेन्ना उदक आसल्या न्हू, तेजें काडपा जाय. अशें करून उदक आहा जाल्यार तें दवरूं शिरीपणा. सामकें पिळून घेवपाचो ब्रेड. ओके, पिळून घेवपाचो. उदक दवरूंक जायना. तो अशें करून हितून बारीक करूंक जायो. नुस्तें आनी ब्रेड बाराबर हें करपाचो, बारीक करून घेवपाचो. तो बारीक जालो. आतां तितून हांव कोथमीर घेयल्या, जिते कोथमीर घेयल्या आनी ती घाता. इल्लेशें आलं लसणा पेस्ट घेता थोडोसो, कित्याक तो मसाल्यान थोडो आहा तो मातशें उणें आहा. ओके, हाफ टीस्पून घेयला. आनी इल्लीशी विनेगर, टेबल स्पून विनेगर घेयल्या, कित्याक मसाल्यान हें आहा ताका लागून. सांग आहा आनी फोंडांतूय घायले. आनी आतां हें फोंड भाजून घेयला. हांवें कांदो आनी टोमाट चिली भाजून घेयला, ते घाता. ते निवपासून रावना, भाजून ते निवयला फोंड. ओके, आतां तितून हांव मसालो घाता. ग्रीन मसालो हांवें तुमकां दाखयला. तो ग्रीन मसालो घाता. हे टेबल स्पून 2 घाता. हेजे टेबल स्पून 2 आनी इल्लीशी साखर घाता. खाली मीठ घाताय ते भाशेन तेश कोन इल्लीशी चड न्हू, हाफ टी स्पून देखून थोडीशी. ओके,
आणि एक तांती घाता, एक तांती घेयला तें घाता. आमी चड तीख कोना ताका लागून तुमकां जाय जाल्यार आनी चिली घालपा जाता. तितून चिली घाल आनी तीख करपा जाता. ओके, आतांचो ह्यो मुगेलो मसालो आनी सगळें मिक्स जावन रेडी जालें. आतां हांव त्यो फ्राय करूंक लागता. त्यो कातलेच करपा स्टार्ट करता. कायली तापोवन दवरल्या. ते मुगे भाजून जाल्यो. मुगे आता फिश कातलेज रेडी जाल्यो. तुम्ही बी मुगे फिश कातलेज रेसिपी ट्राय कराय. थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.